म्हापसा एका गाडयेचो ल्हानसो अपघात जाल्ल्यान त्या अपघाता विशीं फक्त विचारपूस करपाक थंय उबो राविल्ल्या टॅक्सी ड्रायव्हराक एका पी एस आयन जो सिव्हील कपड्यांनी आशिल्लो तांणी टॅक्सी ड्रायव्हराचो फोन काडून घेवन जबरदस्तीन पुलीस व्हॅनांत बसयलो आनी पुलीस स्टेशनांत व्हेलो. फकत घडणुके थळार विचारपूस करपाक राविल्ल्यान तांणी कसली चूक केली काय आनी पुलिसाची वर्दी घालनासतना टॅक्सी ड्रायव्हराक पुलीस व्हॅनांत बसोवपाक पी एस आयाक कोणी हक्क दिलो काय अशे प्रश्न घेवन टॅक्सी चालक म्हापसा पुलीस स्टेशनार पावले. पी एस आयान टॅक्सी ड्रायव्हराक I D proof दाखय सांगलें, पूण ड्रायव्हरान I D दाखोवपाक न्हयकार दिलो. ह्या खातीर ही घडणूक घडली अशें मुखार येता. इतकें मागता की अशें म्हाज्या कडेन घडलें आनी कोणा अशें जावपाक जायना, कित्याक केन्ना जर मनीस जर अशें एक्सिडंट जालो आनी हेल्प करूंक वयता आनी ताका जर तुमी अशें उखलून व्हरून आनी I D proof एक मागलें तेणी, म्हाका I D proof दिना म्हणून हांवें म्हाका तेणी गाडयेन घालून फोर्सान बसयलो आनी म्हाका एसो क्रायम बीन एसॉल्टींग केलें. कसो धरला तुका तो सांग म्हाका. असो नड्डेक धरून म्हाका तेणी बस बस तो बस म्हणलो गाडी. हांवें म्हटलें I D proof दिना. आनी दातान? दातान मागीर म्हाजे फुडें अशें हेका धरलो, दातां रगत येयलें. सो हांव म्हणटा की कोणाक अशें हेल्प करता ते दुसरे वाट केन्ना रावपाचो ना, हें काय रावपाचो हें चिंत्ता हांव आतां. कोणा हेल्प करपाक काय नाका तें. म्हाका दिसता हे पी एस I कितें खंय कितें दिवन बीन पी एस I जाले काय म्हणून ते येयलेले फाट हेंकां आमी गरीब लोकूच दिसता. व्हडले व्हडले कितें कांड जाता पळय तेंकां हेंकां खंयच दिसना. आतां मोपा एअरपोर्टा सायडीन कितके इनलिगलिटी चलता तेंकां तें पडलेलें ना. फक्त बारीक मनशाक जो दिसाक अशें काम मेहनत करून जो पोट भरता पळय तेंच्या फाटसून हें सदांच लागता. म्हाका हेंचें कळना हे पी एस I खरेंच पी एस I जाले काय हेंकां कितें दिवन कोणाक पी एस I जाले काय म्हणून. आतां तिसरो इन्सिडंट तुमी सेम पळयला आसतलो जो जाला पळय आयज, तो होय पी एस I आनी हो कितें कसलो एरोगंट घेवन गेल्लो थंय कोण जाणा. तो एज पर पी I सांगता कितें तो कोणाक तरी दुसऱ्याक हाडपाक गेलेलो म्हणून आनी आवट एंड आवट तो थंय गेला म्हणटा विदावट ड्रेस. तो विदावट ड्रेस तो वचोंक शकता काय आनी असो विदावट ड्रेस वचून दुसऱ्याचेर डायरेक्ट हात घालूंक शकता काय, हो म्हाका आतां प्रश्न पडलो. आतां सी एमान हेजेर लक्ष दिवपाचो आतां कितें आहा तें पळय. ही तिसरी पावट, दोन पावटी आमी उगी रावले, आमी सुपिरियरांचे आयकले आनी आमी उगी रावले, आमी फाटीं घेतले. पूण ह्या पावटी ना. ह्या पावटी एक एग्जाम्पल सेट करपाक जाय की बाबा कितें तरी केलां म्हणून. नाल्यार फाल्यां ताका अशेंच कोण एक उखलतले, भितर घालतले आनी अशेंच त्रास करतले. कित्याक फाल्यां ताका कोणूच एक्सिडंट जालो जावं कोणूय खंय पडलो जाल्यार हेल्प करपाक वयचे ना. कित्याक आतां जे व्हिडियो, आतां जे व्हिडियो जी न्यूज व्हायरल जाल्या पळय ते लोक पळोवन खंय तरी बाबा विचार करतले की खरेंच करपाचें काय ना पळय तें. सिव्हील कपड्यान सत्तेचो गैरवापर केल्ल्यान आनी टॅक्सी ड्रायव्हराक ताची कसलीच चूक नासतना ताब्यांत घेतिल्ल्याची कागाळ टॅक्सी संचालकांनी पी एस I आड म्हापसा पुलीस स्टेशनार दाखल केल्या. जो पी एस I ताचें नांव आसा उत्कर्ष देसाय म्हणून, उत्क्रांत देसाय, ओके. तांणी विदावट युनिफॉर्म, तो युनिफॉर्माचेर पासून नाशिल्लो, विदावट युनिफॉर्म हेका तेणी असॉल्ट केलो, गळ्याक हात घातलो आनी तुमी पळयला, तुमकां धाडला ते तुमच्या वचून हें जावंक ना. सो हें कशें जालें खबर आसा तुका? इन्सिडंट जावपाचो कारण मेन मुद्दो म्हटल्यार कितें खबर आसा? जेन्ना दोन पी एस I, पयली एक पी एस I आनी तेच्या उपरांत फाटल्या दिसांनी एक पी एस I, Mopa जो इन्सिडंट जालो तेन्ना आमी ह्याच भुरग्यांनी सगळ्यांनी ताचेर कारवाई जावची म्हणून मागले, पण ती कारवाई जाल्ली ना. आयज पर्यंत ती कारवाई जाल्ली ना. पी आयन डी वाय एस पीन सांगलें की तुमकां थोड्यांक व्हरता आनी ती सी सी फुटेजूय दाखयता आनी सगळें कितें करता म्हणून, पूण आयज जाल्लें ना. त्या गजाली खातीर हो इन्सिडंट हो परत रिपीट जाला. तेन्ना जर त्या पी एस आयक जर कळोन येयल्लें की आपल्याक सस्पेंड केलो कित्याक ह्या गजालीचेर म्हणून आयज हो इन्सिडंट जावचो नासलो. पण हे जे पी एस I जे भरती केल्या हे लोकांक राखपाक काय लोकांक मारपाक, हे खंय तरी सी एमान हाचेर उत्तर दिवचें पडटलें. कित्याक तो जो सी एम आसा तोच होम मिनिस्टर आसा. हेजेर जेन्ना हो इन्सिडंट जालो पळय तेन्ना आमचे नॉर्थाचे टॅक्सीकार तशेंच सावथाचे येता म्हणटाले, पण इतलेय बोवाळ नाका, कित्याक जर पी I जर सॉल्व करून घेता जाल्यार सगळें कितें सारकें जातलें म्हणून. पण जेन्ना आमी पी I कडेन गेलो, हांव जेन्ना भितर, तेन्ना त्या पी एस आयन आपली गिल्टी मानली. तेणी सांगलें आपणी केलें म्हणून. सगळे टॅक्सीकाराच्या वतीन हे आमी लेटर जे आसा पळय हे इनवर्ट केला आनी तेका सांगला हेजेर एनसी रजिस्टर कर म्हणून. आमी केस म्हणूंक ना, एनसी रजिस्टर कर म्हणून, कळ्ळें. आनी आमी सगळे टॅक्सीकारांनी हें मागलें की तेजो आल्कोहॉल मिटर जो आसा पळय, आल्कोहॉल चॅक करचें म्हणून, आनी केलो आनी तो झिरो येयलो, कळ्ळें. तो झिरो येयलो, बट आमी कित्याक मागलो आल्कोहॉल आनी तो पिला म्हणून? इतल्याच गजाली खातीर मागलो की जेन्ना एक एक रक्षक जेन्ना अशें कांड करता पळय विदावट युनिफॉर्म, तेका तुमी कितें म्हणटले? आज ही जी कंप्लेंट दिल्या, ह्या कंप्लेंटीचो जो कितें पुलीस करूं शकता आनी तेजें इन्वेस्टिगेशन करूं शकता हें हांवें मॅडमी कडेन मागलां. हाचेर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून आनी आमकां न्याय दिवचो म्हणून.